नमो नमः. शंकरं शंकराचार्यं केशवं बादरायणं सूत्रभाष्य कृतो वंदे भगवंतो पुनः पुनः. आद्य शंकराचार्य म्हळ्यार भारत देशान जन्माक आयिल्ले आणि शिवाचोच अवतार आशिल्ले एक बहुमोल रत्न. केरळातल्या काळडी गांवान इसवी सन 788 सालान शंकराचार्यांचो जन्म जालो. संस्कृत भाषा हीच मातृभाषा. आयज काळडी गांवान संस्कृत भाषेंतल्यानूच बरेचशे व्यवहार थंयचे लोक करतात. शिवगुरूच्या आणि विशिष्टा देवीच्या कुशीन जन्माक आयिल्ले आद्य शंकराचार्य हांकां गोविंद भगवत पाद हे ज्ञानगुरू म्हणून लाभले आणि हिंदू धर्मातले सर्वोच्च आचार्य पदाचे ते व्हड मानकरी ठरले. तांणी संवसारातल्या विंगड विंगड विशयांचेर भाष्य करून कितल्याशाच विद्वान पंडितां न्यायाचो मार्ग दाखयलो. प्रसंगाक मंडन मिश्रासारख्या विद्वानाबरोबर आपले म्हणणे खरे केले. हिंदू समाज एकठांय येवचो, देवधर्माच्या नावासकयल विभक्त जावपाक लागिल्ल्या लोकांक एकठांय हाडपा खातीर तांणी पंचायतन पुजा हो एक सुकर मार्ग काडलो. कोण गणेशाची भक्ती करता, जो गणेशाची भक्ती करता तो विष्णू देवाक मानिना, जो शंकराची भक्ती करता तो देवीक मानिना. हाजेर शंकराचार्यान उपाय काडलो आणि गणपती, शंकर, सूर्य, विष्णू आणि अंबा हांचे एकठांय पूजन करपाक सुरवात केली. त्यामुळे देवदेवांतलो भेदाभेद पयस जावंक लागलो आणि आपसूकच हिंदू संघटीत जावपाक लागले. ही एक व्हड क्रांतीच तांणी केली. संपूर्ण भारतान हिंदू धर्माचो प्रचार आणि प्रसार जावपा खातीर 4 पिठां तयार केली. ती 4 पिठां म्हळ्यार द्वारका, जगन्नाथपुरी, शृंगेरी, भद्रिकेदार. आजूय या पिठावयल्यान ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद या वेदांचे अध्ययन चालू आसा. हिंदू धर्माचे कार्य वेद वाङ्मयाचो अभ्यास व्हड प्रमाणात सुरू थंय जाल्लो आसा. जो त्या पिठाचेर स्वामी म्हणून बसता तो शंकराचार्य म्हणूनच. आद्य शंकराचार्यांचे भाष्य ग्रंथ खूप आसात. वेद, उपनिषदा, भगवद्गीता अशा कितल्याशाच विशयांचेर तांणी भाष्य बरयल्लें आसा. विष्णू सहस्रनामाचेर सुद्धा अतिशय सुंदर आणि मोलादीक अशें भाष्य तांणी केल्लें आसा. समुद्र मंथनांतल्यान जशीं 14 रत्नां भायर आयलीं तशेंच आद्य शंकराचार्यांच्या प्रतिभेंतल्यान हजारांनी विंगड विंगड अशा विशयांचेर अशीं ही रत्नां भायर आयलीं आणि ही सगळीं रत्नां मानवी जीवनाचे कल्याण करपी, जीवन समृद्ध करपी, गिन्यानाचो प्रकाश दिवपी अशींच आसात. शंकराचार्यांनी रचिल्लीं स्तोत्रां ही तर भक्ती मार्गाची दिका दाखोवपी ज्ञान ज्योतूच. स्तोत्र म्हळ्यार स्तुती. देवाक स्तुती आवडटा, स्तुतीनूच तो प्रसन्न जाता. तेन्ना आतां आमी आयकुया सुरवेक आद्य शंकराचार्यांनीच रचिल्लें एक सुंदर अशें गणेश पंचरत्न स्तोत्र. अथ गणेश पंचरत्न स्तोत्रम. श्री गणेशाय नमः. मुदाकरात् मोदकं सदा विमुक्ति साधकं कलाधरावतंसकं विलासि लोकरंजकं अनायकैकनायकं विनाशिते भदैत्यकं नताशुभाशुनाशकं नमामि तं विनायकं न तेतरातिभीकरं नवोदितार्कभास्वरं न मत्सुरारिनिर्जरं न ताधिकापदुद्धरं सुरेश्वरं निधीश्वरं गजेश्वरं गणेश्वरं महेश्वरं तमाश्रये परात्परं निरन्तरं समस्तलोकशङ्करं निरस्तदैत्यकुञ्जरं दरेतरोदरं वरं वरे भवक्त्रमक्षरं कृपाकरं क्षमाकरं मुदाकरं यशस्करं मनस्करं नमस्कृतां नमस्करोमि भास्वरम् अकिञ्चनार्तिमार्जनं चिरन्तनोक्तिभाजनं पुरारिपूर्वनन्दनं सुरारिगर्वचर्वणं प्रपञ्चनाशभीषणं धनञ्जयादिभूषणं कपोलदानवारणं भजे पुराणवारणं नितान्तकान्तदन्तकान्तिमन्तकान्तकात्मजम् अचिन्त्यरूपमन्तहीनमन्तराय कृन्तनं
हृदंतरे निरंतरं वसन्तमेव योगिनां तमेकदं तमेव तं विचिन्तयामि सन्ततम् महागणेश पञ्चरत्नमादरेण योऽन्वहं प्रगल्पति प्रभातके हृदि स्मरन् गणेश्वरम् अरोगतामदोषतां सुसाहितीं सुपुत्रतां समाहितायुरष्टभूतिमभ्युपैति सोचिरात् इति श्रीमच्छङ्कराचार्यविरचितं श्रीगणेशपञ्चरत्नस्तोत्रं संपूर्णम्. आताच आमी गणेश पंचरत्न स्तोत्र ऐकले. या स्तोत्राचो अर्थ जाणून घेवपाचो आमी एक यत्न करूया. हे स्तोत्र 5 श्लोकांचें आसा, पूण एक श्लोक एका रत्नासारखो मौल्यवान आसा आनी म्हणूनच ताका पंचरत्न स्तोत्र अशें म्हणटात. या स्तोत्रांतील विघ्नहर्ता या गणेशाची स्तुती केल्ली आसा. गणपतीन आपल्या हातीन जो मोदक धरला, मोदक हे आनंदाचें एक लक्षण किंवा प्रतीक. गणपती स्वतः आनंदीत आसाच, शिवाय ताच्या हातांतलो तो मोदक भक्तांक आनंद दिवपी आसा. आपल्या भक्तांक मुक्तीचो मार्ग दाखोवपी असो तो आसा. अशुभाचो नाश करपी आनी जें शुभ आसा तें आपल्या भक्तांक दिवपी अशें ताचें कार्य आसा. जे या ईश तत्वाकडे नम्र जातात तांकां दयाभाव दिवपी आनी जे गर्विष्ट मत्सरी आसात तांकां शासन करपी अशें ताचें स्वरूप आसा. जे गरीब भक्त आसात तांकां आधार दिवपी आनी जे वेद आसात तांकां आश्रयस्थान हो श्री गणेश भक्तांचेर कृपा करपी, क्षमा करपी, बऱ्या कार्यान यश दिवपी असो आसा. तशेंच जे योगी आसात, ध्यानधारणा जप तप करपी आसात तांच्या काळजांत तो रावता. या स्तोत्राच्या पठनान अतिशय सुंदर आरोग्य, सुख, समाधान, पुत्र पौत्र प्राप्ती जाता आनी अष्टसिद्धीची प्रचिती येता. तेन्ना हे पंचरत्न स्तोत्राची ही 5 रत्नाची माळ त्या गणेशाच्या गळ्यान घालून ताची कृपा तुम्ही आम्ही सगळेजाण संपादन करूया. आता आम्ही ऐकूया शिवमानस पूजा स्तोत्रम. श्री गणेशाय नमः. रत्नैः कल्पितमासनं हिमजलैः स्नानञ्च दिव्याम्बरं नानारत्नविभूषितं मृगमदा मोदाङ्कितं चन्दनं जातिचम्पकबिल्वपत्ररचितं पुष्पञ्च धूपं तथा दीपं देवदयानिधे पशुपते हृत्कल्पितं गृह्यताम् सौवर्णे नवरत्नखण्डरचिते पात्रे घृतं पायसं भक्षं पञ्चविधं पयोदधियुतं रम्भाफलं पानकं शाकानामयुतं जलं रुचिकरं कर्पूरखण्डोज्ज्वलं ताम्बूलं मनसा मया विरचितं भक्त्या प्रभो स्वीकुरु. छत्रञ्चामरयोर्युगं व्यजनकं चादर्शकं निर्मलं वीणाभेरिमृदङ्गकाहलकला गीतञ्च नृत्यं तथा साष्टाङ्गं प्रणतिस्तुतिर्बहुविधायैतत्समस्तं मया सङ्कल्पेन समर्पितं तव विभो पूजां गृहाण प्रभो. आत्मा त्वं गिरिजामतिः सहचराः प्राणाः शरीरं गृहम् पूजा ते विषयोपभोगरचना निद्रा समाधिस्थितिः सञ्चारः पदयोः प्रदक्षिणविधिः स्तोत्राणि सर्वा गिरो यद्यत्कर्म करोमि तत्तदखिलं शम्भो तवाराधनम्. करचरणकृतं वा कायजं कर्मजं वा श्रवणनयनजं वा मानसं वापराधं विहितमविहितं वा सर्वमेतत्क्षमस्व. जय जय करुणाब्धे श्रीमहादेव शम्भो. इति श्रीमच्छङ्कराचार्यविरचितं शिवमानसपूजास्तोत्रं संपूर्णम्. आताच जे आद्य शंकराचार्यांचे आमी स्तोत्र ऐकले, हे स्तोत्र म्हळ्यार आद्य शंकराचार्यांनी सांगिल्ली
ही मानसपूजा आसा. आद्य शंकराचार्य हे मानसपूजेक आनी खूब म्हत्व दिल्लें आसा. मानसपूजा म्हळ्यार आपल्या मनाच्या आधारान केल्ली पूजा. मन हे खूब चंचल आसा. कितलेंय केल्यार ते एका जाग्यार स्थिर रावंक शकना. आमी देवाची पूजा करता आसतना, देवाक उपचार अर्पण करता आसतना आमचें मन स्थिर जायना आनी त्यामुळे आमी जे उपचार करतात पूण ते मनापासून जायनात. मनापासून उपचार करपा खातीर आद्य शंकराचार्यांनी ही मानसोपचार पूजा ह्या स्तोत्राच्या माध्यमांतल्यान आमकां सांगलेली आसा. हाजेर शंकराचार्यांनी हो सुंदर असो उपायूच आमकां सुचयल्लो आसा. आमचें मन देवा लागीं स्थिर जावंक जाय तर थोडक्यान सांगपाचें म्हळ्यार आमी जे 16 उपचार, जाका आमी षोडशोपचार पूजा अशें म्हणटा, ते देवाक अर्पण करतना प्रत्यक्ष उपचार आमी अर्पण न करता मनाच्या माध्यमांतल्यान करप. म्हणजे उदाहरणच दिवपाचें जालें जाल्यार आमकां देवाक सुंदरशीं फुलां अर्पण करपाचीं आसा. तर तीं फुलां आमी आमच्या मनानच तयार करप. सुंदर रंगाचीं, अशीं सुंदर सुवासीक सुगंधीत अशीं फुलां आमी आमच्या दोळ्या मुखार हाडप, आमच्या मनान हाडप आनी तींच फुलां आमी देवाक अर्पण करता असो एक भाव मनान धरप. जें जें आमी देवाक अर्पण करतात तें सगळें पयलीं मनान हाडप आनी मागीर तें देवाक अर्पण करप. समजा आमकां अशें दिसलें की आमच्या देवाक आमकां कस्तुरी मिश्रीत अशें चंदन लावपाचें आसा, जाल्यार आमी कस्तुरी मिश्रीत चंदनाची मनान पयलीं कल्पना करप आनी ती कल्पना केल्या नंतरच मागीर तें चंदन आमी आमच्या देवाक लायता अशी एक मनान भावना करप. नवरत्नाची माळ, ही नवरत्नां तुमी आमी अशी आमच्या मुखार हाडप आनी त्या नवरत्नाची एक सुंदर सोबीत अशी माळ आमी स्वता आमच्या हातीन मनाच्या भावनेंतल्यान तयार केल्या अशें समजून ती आमी देवाक अर्पण करप. आमकां अशें दिसलें की देवाक राजवैभव दिवचें, अर्पण करचें, तर अशें हें राजवैभव आमी आमच्या दोळ्या मुखार हाडप आनी तें दिवप. देवा मुखार देवाक गीत आवडटा, मागीर मनांतल्या भावनेंतल्यान आमी गीत गातात अशा पद्दतीची भावना करप. वाद्य वाजयता अशा पद्दतीची भावना करप. एखादो नृत्याचो आविष्कार भगवंताक आवडटा तर तो मनाच्या भावनांतल्यान आमी निर्माण जर केलो आनी अशा प्रकारान जर आमी मनाच्याच भावनेंतल्यान ही पूजा केली तर ही मनांतल्या कल्पनेंतल्यान देवाक दिल्ली संपूर्ण अशा प्रकारची पूजा देवाक चड भावतली अशें म्हाका दिसता. अशा ह्या मानसोपचार पूजेची सवय जर आमी आमच्या मनाक लायली आनी त्या पद्दतीन जर आमी देवाची पूजा केली तर खरेंच देवाक हीच पूजा चड आवडटली. आमचें मन आमच्या ताब्यान रावतलें, अज्ञान पयस जातलें आनी जिवाक शिवाची खरी ओळख जातली. आत्मा त्वं गिरिजा मती सहचराः प्राणा शरीरम ग्रहम पूजा ते विषयोपभोग रचना निद्रा समाधी स्थितिः संचारः पदयोः प्रदक्षिण विधी स्तोत्राणि सर्वा गिरो यद्यत् कर्म करोमि तत्तदखिलम शंभो तवाराधनम. ह्या श्लोकाचो थोडक्यान अर्थ असो आसा की हो जो आत्मा म्हणून आमच्या अंतःकरणाच्या ठिकाणी आसा होच शिवरूप आसा. आमची बुद्धी हीच खरी पार्वती, प्राण हेच आमचे वांगडी आसात, आपली कूड हेच घर आसा, जे विषय भोग आसात हीच देवाची पूजा आसा, निद्रा म्हळ्यार न्हीद हीच खरी समाधी आसा आनी आमी येवप वचप आमचे सगळे वेव्हार जे करतात ह्योच त्या भगवंताक प्रदक्षिणा आसात आनी आमची वाणी जी आमी स्तुती करता हीच वाणी देवाक प्रिय आसा. हेच अध्यात्म ज्ञान आद्य शंकराचार्यांनी समाजाक दिलें. मनशान मनशा सारकें रावचें, कुडींत आशिल्ल्या त्या विश्वात्म्याचें सदा स्मरण दवरचें अशें बहुमूल्य तत्वज्ञान जगाक दिवपी आद्य शंकराचार्याचें जीवन केवळ 32 वर्सांचेंच आशिल्लें. इसवी सन 820 तांणी समाधी घेतली पूण तांची वाङ्मयी मूर्ती मात सदांच तुमच्या आमच्या अंतस्करणांत आसतली हातून मातूय दुबाव ना. ओम नमः प्रणवार्थाय शुद्ध ज्ञानैक मूर्तये निर्मलाय प्रशांताय दक्षिणामूर्तये नमः.